दूध उत्पादक उत्कर्ष संघटना जी गोंयच्या दूध उत्पादकांची जी एसोसिएशन आसा तिजो हांव अध्यक्ष आसा. तसोच भारतीय किसान संघ गोवा प्रदेश हाजोय हांव अध्यक्ष आसा. दोन्ही संघटनांनी मिळून आज गोवा डेअरीचो गव्हर्मेंटान जो अपॉइंट केला मॅनेजमेंट तांची आमी भेट घेतली. भेटीचें कारण अशें आशिल्लें की गोंयच्या आजूबाजूची जी सगळीं राज्यां आसा महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात सुद्दां हांणी सायजेबल आपल्या दुधाचो प्रोक्युरमेंट प्रायस आसा पळय, शेतकऱ्यांकडल्यान खरेदी करपाचो प्रायस आसा पळय, तातूंत 4-4.5 रुपया वाड केल्या. वेगवेगळी आसा वेगवेगळ्या सोसायटींची मिल्क युनियनची, पण सादारणपण ती 4 ते 4.5 ह्या दरम्यान आसा. अजून गोंयांत ताजे बद्दल कांय हालचाल दिसना. ही मागणी आमची खूब तेंप पसून आसा की दूध परवडना आनी इतलेंच न्ही, जो आमकां सपोर्ट प्रायस दिता तो सुद्दां गव्हर्मेंट वेळार दिना. म्हणजे अक्षरशः आतां 9.5 म्हयने जाले दुधाचो सपोर्ट प्रायस मेळना आनी त्यामुळे दूध उत्पादकांची अक्षरशः भिकार अवस्था जाल्या. आमकां दारिद्र्या कडेन सरकार दुखयटा दूध उत्पादकाक अशी सद्या आमची परिस्थिती जाल्या. हाजेर आंदोलनाची मनस्थिती आसा आमची, तरी सुद्दां ज्या अर्थी आजूबाजूच्या राज्यांनी प्रोक्युरमेंट प्रायस वाडयला ताजो नॅचरल इफेक्ट आमचे कडेन जावता. त्यामुळे आमी दुधाचो प्रायस वाडोवपाची मागणी केल्या. गोवा डेअरीचो जो मॅनेजमेंट आसा ते पॉझिटिव्ह आसा. ताणें आमचें निवेदन स्विकारलां आनी आमकां आश्वासनूय दिलां की जे बेस्ट कितें ते करूं शकता ते करतले, अमूक करतले म्हणून ताणें सांगूं ना. ताणें 8 दिसांचो टायम मागला, तरी सुद्दां ते कितें बरें करतले अशी आमी आशा करता. आमी गायच्या दुधा खातीर 10 रुपया जे बेज प्रायस आसा, फॅट 3.5 ताजे खातीर मागला आनी म्हशीच्या दुधा खातीर 15 रुपया मागल्या. आनी अर्थात थोडोसो नेगोशिएबल आसा बी, पण लागीं खंय तरी हाजें येवचें. म्हणजे अशें केलें जाल्यारूच आमकां दूध सस्टेनेबल जातलें, नाजाल्यार तें बंद करचें पडटलें अशी परिस्थिती आसा. ही डिमांड आमी म्हणजे सरकार कडेन वेगळ्या तरेन मांडटाले, हाज्याय पयलीं मांडल्या, पण कॉन्क्रीट आतां कितें तरी करूंक जाय, नाजाल्यार दूध उत्पादन गोंयांत धोक्याक पाविल्लेंच आसा. बंद पडपाची परिस्थिती येतली. आमी 8 दिसांचो टायम दिला, म्हणजे ताणेंच तो मागून घेतला थोडक्यान. आनी ठीक आसा, 8 दिसांनी वाट पळयता आमी, वर्सभर वाट पळयता. 8 दीस वाट पळोवपाचो पासियन्स आसा आमकां, पण ते हळूहळू सोंपता पासियन्स. तुमचो स्टेप कितें आशिल्लो नेक्स्ट स्टेप कितें आसा? नेक्स्ट स्टेप आमी अजून कांय डिक्लेअर करिना, पण आंदोलन फक्त ते कशे तरेन आसतलें हें आत्तां हांव सांगना, योग्य वेळ तुमकां सांगता. गोवा डेअरीची गायो घेवपाची स्कीम आसा पळय, ती जवळ जवळ 1.5 वर्स बंद आशिल्ली. आमी परत जीव खाल्या नंतर आतां ते खंय तरी सुरू जाल्या आनी हेंय बी आश्वासन आमकां मेळ्ळां की ती रिवायज जातली मार्च म्हयन्यांतल्यान. तेन्ना अपेक्षा आसा, अजून तेजी सायनी जावना गव्हर्मेंटच्यो, पण प्रपोजल पावलां आनी हय ती म्हणजे ताणें दिलां. जे डिपार्टमेंट आसा एनिमल हजबंड्री ताणें गोवा डेअरी गव्हर्मेंटा कडेन प्रपोजल दिलां. होपफुली तें जालें जाल्यार थोडेशे चेंजीस जातले, त्यो बऱ्या खातीर आसतले अशें आमी मानता. सो सरकाराचे म्हाका दिसता शेतकाराक वाऱ्यार सोडला, अक्षरशः वाऱ्यार सोडला. आमकां 9 म्हयने जाले अजून इन्सेंटीव मेळूना. आनी तुमच्या लक्षान हाडून दिता हांव, आमचो दुधाचो प्रोडक्शन खर्च जवळ जवळ 55 रुपयाच्या आसपास आसा. आनी गोवा डेअरी आमचे कडल्यान, सुमूल आमचे कडल्यान 32, 33, 34 ह्या रुपयांनी दूध घेता. म्हणजे उरलेलें जें आसा ते पयशे गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां मेळूंक जाय. ते बरोबर ना आतां, तरी सुद्दां हे जे पयशे आसा ते मेळपा खातीर आमकां 9 म्हयने 9.5 म्हयने वाट पळोवची पडटा. अजून मेळूना, म्हाका मेळूना, म्हज्या सोसायटींतल्या कोणाक मेळूना. गव्हर्मेंट आमचे कडेन प्रत्यक्षान खेळटा. सादें एक उदाहरण जर दिवपाचें जालें न्ही जाल्यार तुमी पळयात, अधिवेशनां इतलीं जालीं,
एकाय अधिवेशनात ना फार्मराचेर कोण म्हणजे डेअरी फार्मराचेर कोण उलयता ना एग्रीकल्चर फार्मराचेर कोण उलयता ना ताज्यो स्किमी डिक्लेअर करता कसली स्कीम आसा जाल्यार ती डिक्लेअर करता किंवा सातत्यान बाबा ती कितें तरी फार्मरा खातीर करचें अशें म्हणून खंयच्याच गव्हर्मेंटान तुमी विचार करा खंयच्याच गव्हर्मेंटान आज पर्यंत ताजेर केला हाजो अर्थ असो जाता की खंयच्याच गव्हर्मेंटाक ना ते डेअरी फार्मरांचें पडिल्लें आसा ना एग्रीकल्चराचें पडिल्लें म्हणजे शेतकऱ्यांचें पडिल्लें ना असो ताजो अर्थ फक्त आमी कितें करप आमी आमचे जे हे पारंपारीक धंदे घेवन बसल्या पळय ते सांबाळून आमी जें कितें तातूंतल्यान कितें प्रॉफीट मेळटा म्हणून आमी हे धंदे करिना पण निसर्गाक ताजी गरज आसा आनी ते पयलीं पासून आमचे जे सगळे करीत आयले आमचे जाणटेले करीत आयले ते आमी मेनटेन करून दवरला असो जाल्यार आतांचो फार्मर जो आसा काय ना हो सगळो अळवा उदक पळय म्हणटा न्ही तसो गव्हर्मेंटान एक स्कीम डिक्लेअर केली की धडाधड लोकांनी माडयो लावपाक सुरवात केली कोणी गायो घेतल्यो तुमी वर्सभरान पळयता जाल्यार ताणें माडयो मेल्यो आनी हेवटेन गायो मेल्यो अशी परिस्थिती आज जाल्ली आसा आमी आमची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली गव्हर्मेंटाक की जे पारंपारीक धंदे घेवन बशिल्ले पयलीं पासूनचे जे फार्मर आसा पळय तांचे कडेन चड कॉन्सन्ट्रेट करात कित्याक ते अजूनय धंदे दुधाचे धंदे आसत किंवा एग्रीकल्चर आसत ते बऱ्या रितीन सांबाळून म्हणजे तुमी जाय जाल्यार हातावेल्या बोटार मेदना इतलेच फार्मर उरले आतां तांच्या तुमी दारांनी वचून पळयात तांणी तांची गोरवां कशी मेनटेन केल्ली आसा तांणी तांची कुळागरां कशी मेनटेन केल्ली आसा हें तुमी वचून मुद्दाम पळयात